was 3 hours of horror, a virtual hell on earth for two Kurchere youth, one of them a minor. On May 22nd, court tried and condemned in a shocking Cup Panchayat-style justice. They were stripped, left in only their briefs, beaten black and blue, and worse still, tied with ropes to motorcycles and dragged to the village of Kapdaram. Their crime? They were suspected to be culprits in a spate of robberies from vehicles of tourists at the Kapdaram fort and down near the beach. Mobiles and cash were being robbed from taxis, and the youth from Kapdarama conducted their own investigations and acted on it. One of the two victim youth is under 18 years of age and the other in his early 20s. Strangely, the women folk of Kapdaram were nowhere on the scene, gone into hiding when their village's men folk went about their acts of horror for well over 3 hours. In semi-conscious state, the two youngsters were handed over to the Kunkolim police, who admitted the two to the hospital. The news of the incident has enraged friends and relatives and neighbors of the victim youth of Kurchere. They have served an ultimatum to the Kepe and Kunkolim police and have threatened to take the law into their own hands if they fail to act against the monsters of Kapdaram. 22nd मुगे चेड्या दोग जाण हेगे मुगे चेड्यागे फ्रेंडा आनी मुगे चेड्या केपेच्यान किडनॅप करून व्हरून कापदे 4-5 जण येयले आनी मुगे चेड्या बॉडी पोसून दोग जाण बायकीचे घेवन गेले आनी ते सपनील मुडे तेका तेगे फ्रेंडाकूय वयलो कापद्याना तेणी मुळे हूं वताय म्हणून हूं वना येयाय तुमी म्हूण ते मुगे चेड मातशें हुशार आहा तो बोबाड मारपाक लागलो आनी सामकी तांकां बरे त्रास केले आनी वयले आनी कापद्याराक बिचीचे नागडी केले आनी बरोच बुडयले कित्याक आमी कित्याक बुडयताय काय म्हळ्यार ती कितें चोर बीन जाताय ते तुमीच ते म्हणून तेणच्यान आमी येयले नाय म्हूण मागीर आमकां फोन येयलो की तुमगे चेडो चीज जाय जाल्यार 15,000 पुराय आनी तुगे चेड्या व्हराय म्हूण आमी म्हळें खूंय हाडपा ते 15,000 चोर म्हणपा लागलो बेतुला हाड म्हूण बेतुलाक आमी रेडी जाले हाडपा आनी कितें केलां जाल्यार ते पुलीस स्टेशनार व्हराय आमी ते म्हणपा लागले पुलीस स्टेशनार वयले आमकां तुमगे पयशे मेळपा नाय म्हूण तेन्ना आमी गेली पूण तेणच्यान मागीर पुलीस स्टेशनार परत येयाय म्हूण फोन केलो आमकां पुलीस स्टेशनार हाडल्याय म्हूण तेंची हालत चोवपाक नासलो तर इतली जालोले ते साम मरणा टोळयेर पावतरी कोणे फोन केलो दोग जाण भुरग्यां मान काबार केलो म्हूण आनी तेंकां इतली मारले धाण्यांनी बेल्टांनी मारले आनी ते सुवातेर तेंकां न्हू सिगरेटी बूट लायले आनी पांयां सँडलां शूज काडून दोगांयचे पांय तळा फोन दाण्यार तकलेर मारून हिंग कांसुलार मुगे चेड्या मान तेंक आनी दोळ्यार बूट बांदून तो खूंय सा बेहोश जालो आनी तेन्ना तेका एक बाटली बियर पिवयले आनी सामको आमको बेहोश जाता तितले कितें पिवपा लागली सॉल्ट अशें कांय पूण ते काटू कासो ना खूंय आनी लास्टाक तेंकां आदी दोरकान बुलेटी बांदून रस्त्यावयल्यार धांवडायली खूंय पण हांव म्हणटा जरी तर ह्या मुगे भुरग्यांनी कितें केल्लें जाल्यार तुमी 2 मार्चां आसलेलीं आनी तेंकां थिंगा तेचे सुवातेर इन्सिडेंट घडलो जाल्यार आनी पुलीस स्टेशनार हाडून दिवपाचो इतली कोण पुलीस पासून म्हणटा इतली कोण करना लॉ पासून इतली भुरग्यांचें करनाय तुम पुलिस कंप्लेन भी केल्या ना पुलिस कंप्लेन आनी म्हूण गोंयची तीच ती आनी हांवें थिंगा हाड त्या म्हणटा आमी मारना पूण टेन्शन जरी तर तुवें सांगिल्लें आमी मामा सांगो तूं आमी मारलो म्हणून तुजी भोंवडी काडटा तो म्हणून आनी 12 तारखेर तो जो इन्सिडेंट घडला थिंगा तो तेन्ना ते हाजीर आसोनाय आनी ते म्हणपा लागले हिंग चोरी बिरी जाताय ते तुमीच आमीच ते एक्सेप्ट कर म्हूण तेंची व्हिडिओ क्लिप काडून सगळ्यांक सेंड केल्याय तेणी आनी Strangely, Kunkolim police meekly took the two boys into their custody and had admitted them to the Hospicia hospital. A fortnight before the incident, they had booked a case of theft in which a mobile and cash were reported missing from a vehicle. Shockingly, no further action seems to be forthcoming from the Kunkolim police.